नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नोकऱ्यांच्या नेटान बदलपी स्वरुपाचेर आनी गेमींग, एनिमेशन आनी फिल्म निर्मिती सारक्या सृजनशील मळार वाडत वचपी संदींचेर भर दिला. जम्मू काश्मीरांतल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या आनी निमण्या पांवड्या मतदाना खातीरची सगळी तयारी पुराय. फाल्यां जातलें मतदान. बिहारांत न्हंयांच्या उदकाची पातळी वाडिल्ल्यान जायत्या सुवातांनी हुंवार. केंद्र सरकारान बिहार सरकाराक शक्य तितली मजत दिवपाचें दिलें आश्वासन. जमैकाचे प्रधानमंत्री डॉ. अँड्र्यू होलनेस आयज सावन 4 दिसांच्या अधिकृत भारत दौऱ्यार आनी ब्रुनेईत जाल्ल्या संवसारीक ज्युनियर वुशू चॅम्पियनशीप सर्तींत भारतीय पंगडान 2 भांगरा पदकां सयत 7 पदकां जोडली. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नोकऱ्यांच्या नेटान बदलपी स्वरुपाचेर आनी गेमींग, एनिमेशन आनी फिल्म निर्मिती सारक्या सृजनशील मळार वाडत वचपी संदींचेर भर दिला. आकाशवाणी वयल्या तांच्या मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्र्यांनी भारतांतल्या सृजनशील प्रतिभेची अफाट क्षमतेचेर जोर दितना निर्मात्यांक म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालया वतीन आयोजीत क्रिएट इन इंडिया अंतर्गत 25 आव्हानांनी वांटेकार जावपाचें आवाहन केलें. ह्या आव्हानांत वांटो घेवपा खातीर श्री मोदी हांणी निर्मात्यांक wavesindia.org ह्या संकेतथळाक भेट दिवपाचें आवाहन केलें. ते आदीं अंदू 22 ऑगस्टाक केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी नवी दिल्लींत क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज सीझन 1 चें अनावरण केल्लें. ही कार्यावळ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या डिझायन इन इंडिया, डिझायन फॉर द वर्ल्ड ह्या संकल्पने कडेन सुसंगत आसा. ह्या आव्हानांनी वांटो घेवन येवपी संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर परिशदेची तयारी करूं येता. म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण भारताच्या माध्यम आनी मनरिजवण उद्देगाक मुखार व्हरपा खातीर आनी क्रिएटर इकॉनॉमीक चालना दिवपा खातीर फुडल्या वर्सा 5 ते 9 फेब्रुवारी मेरेन संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर परिशद जातली. जम्मू काश्मीरांतल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या आनी निमण्या पांवड्या मतदाना खातीरची सगळी तयारी पुराय जाल्या. राज्यांत शांतीकायेन आनी सुरळीतपणान मतदान जावचें ह्या खातीर कडक सुरक्षा वेवस्था दवरला. ह्या पांवड्यार फाल्यां 7 जिल्ल्यांतल्या 40 विधानसभा सुवातां खातीर मतदान जातलें. ते पैकी 16 सुवातो काश्मीरांत आनी 24 सुवातो जम्मूत आसात. विधानसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पांवड्यावेलो प्रचार काल सांजे सोंपलो. ह्या पांवड्यार 39,18,000 परस चड मतदार 415 उमेदवारांचे फुडार थारयतले. फाल्यां सकाळीं 7 हें मतदान सुरू जातलें. ते सांजे 6 मेरेन चलतलें. जम्मू काश्मीरांत 3 पांवड्यार विधानसभा वेंचणुको जातात. पयल्या पांवड्यार 61% परस चड तर दुसऱ्या पांवड्यार 56% परस चड मतदान जालें. हरियाणा सयत जम्मू काश्मीरांतल्या विधानसभा वेंचणुकेची मतमेजणी 8 ऑक्टोबराक जातली. बिहारांत कोसी, गंडक, बागमती, महानंदा, कमल बालान सयत न्हंयांची उदकाची पातळी वाडिल्ल्यान जायत्या सुवातांनी हुंवार आयिल्ल्यान लोकजीण विस्कळीत जाल्या. कोसी आनी गंडक न्हंयांतल्यान उदक सोडल्या उपरांत सुपौल, सहरसा, अररिया, किशनगंज, मधुबनी, अस्तंत चंपारण, उदेंत चंपारण आनी गोपाळगंज ह्या साबार सकयल्ल्या वाठारांनी हुंवाराचो परिणाम जाला. 16 जिल्ल्यांतल्या 4 लाखां परस चड लोक हुंवारांत आडकल्यात. कोसी वाठारांतल्या भारत नेपाळ शिमेलागीं हुंवार आयिल्ल्यान रेल्वे सेवांचेर परिणाम जाला. इतले मजगतीं हुंवाराच्या संकश्टाक तोंड दिवपा खातीर केंद्रान बिहार सरकाराक शक्य तितली मजत दिवपाचें आश्वासन दिलां. केंद्रीय घर राज्य मंत्री नित्यानंद राय हांणी काल पटना हांगा बिहारांतल्या हुंवाराच्या परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. राय हांणी सांगलें, राज्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी एनडीआरएफचे 11 पंगड तैनात केल्यात आनी 8 पंगड राखीव दवरल्यात. केंद्र सरकार बिहार अधिकाऱ्यां कडेन संपर्कांत आसात अशें तांणी सांगलें. गरज पडल्यार हवाई दळा वरवीं हुंवार पिडीत लोकांक भायर काडपाक आनी मजत साहित्य दिवपाक मजत करतले अशें केंद्रीय मंत्र्यांनी सांगलें. येता त्या विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर महायुतीच्या आघाडींतल्या भागीदारां मदीं जागो वांटपा विशीं मुंबय आनी कोंकण विभागाची नियाळ बसका घेवपा खातीर केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह 1 ऑक्टोबराक मुंबयत भेट दितले. मुंबय भाजपा अध्यक्ष आशिष शेलार हांणी सांगलें, मुंबयची नियाळ बसका दादरांत जातली जाल्यार कोंकण प्रदेशाची बसका ठाण्यात जावपाची शक्यताय आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. जमैकाचे प्रधानमंत्री डॉ. अँड्र्यू होलनेस आयज सावन 4 दिसांच्या अधिकृत भारत दौऱ्यार येतात. तांची ही पयलीच भारत भेट आसा. तशेंच जमैकाच्या प्रधानमंत्र्यांची ही पयलीच द्विपक्षीय भेट आसा. आपल्या भेटे वेळार डॉ. होलनेस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन शिष्टमंडळ पावण्यावेली चर्चा करतले आनी राष्ट्रपती आनी उपराष्ट्रपतींची भेट घेतले. ह्या वेळार डॉ. होलनेस हेर मानेस्तांची भेट तशेंच वेवसाय आनी उद्देग क्षेत्रांतल्या फुडाऱ्यां कडेन लेगीत संवाद सादतले.
तांच्या दौऱ्यात द्विपक्षीय सहकार्याक चालना दिवपी खुबशा समजिकायेच्या कबलातींचेर लेगीत सय जावपाची शक्यताय आसा. भारत आनी जमैका मदीं घटमूट इतिहासीक आनी सांस्कृतीक संबंद आसात. ह्या भेटीक लागून जमैका आनी भारत हांच्या मदले द्विपक्षीय संबंद आनीक घटमूट जातले, आर्थीक सहकार्याक चालना मेळटली आनी दोनूय देशां मदले बऱ्याच काळासावन आशिल्ले संबंद आनीकूय घट जातले अशी आस्त आसा. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर फाल्यां वॉशिंग्टन DC अमेरिकेत विदेश मंत्री अँटनी ब्लिंकन हांची भेट घेतले. ते युक्रेन झूज आनी अस्तंत आशियाच्या संकश्टा सयत वेगवेगळ्या जागतीक आनी द्विपक्षीय मुद्द्यांचेर हे वेळार चर्चा करपाची शक्यताय आसा. डॉ. जयशंकर तांच्या अमेरिका दौऱ्यार काल वॉशिंग्टन DCत पावले. ते हेर वरिश्ठ मंत्री आनी बायडन प्रशासनाच्या अधिकाऱ्यांची भेट घेतले. तशेंच अमेरिकेंतल्या राजनैतीक प्रस्नांचेर तज्ञ आनी विचार मंडळां कडेन लेगीत चर्चा करतले. हे आदीं ह्या म्हयन्याच्या 21 तारखेक अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन डेलावेरांत राबितो घरा चर्चा केल्ली. ह्या वेळार द्विपक्षीय बसकाय जाली. विल्मिंग्टन, डेलावेरांत ऑस्ट्रेलिया आनी जपान बरोबर जाल्ल्या क्वाड परिशदेंतूय दोनूय फुडारी वांटेकार जाल्ले. जम्मू आनी काश्मीर पुलिसांचे खासा महासंचालक नलीन प्रभात 1 ऑक्टोबर सावन पुलीस महासंचालक म्हूण पदभार स्विकारतले. ते निवृत्त जावपी पुलीस महासंचालक R. स्वैन हांची सुवात घेतले. स्वैन हे फाल्यां निवृत्त जातले. 15 ऑगस्टाक घर मंत्रालयान प्रभात हांची जम्मू आनी काश्मीर पुलिसांच्या खासा पुलीस महासंचालक पदाचेर नियुक्ती केल्ली. हवामान खात्यान फुडले 5 दीस देशाच्या ईशान्य वाठारांनी व्हड प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण आयज तमिळनाडू आनी केरळांत आनी फुडल्या 7 दिसांत आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम, त्रिपुरा आनी अरुणाचल प्रदेशात पावस पडपाची शक्यताय उक्तायला. ब्रुनेईंतल्या बंदर सेरी बेगावनात काल जाल्ल्या संवसारीक ज्युनियर वुशू चॅम्पियनशीप सर्तीत भारतीय पंगडान 2 भांगरा पदकां सयत 7 पदकां जोडली. ह्या सर्तीत भारतान 2 भांगरा पदकां, 1 रुपया आनी 4 कांस्य पदकां मेळयलीं. भारताच्या आर्यनान 48 किल वजनी गटात चीनच्या गॉंग हुआनरन हाका हारोवन भांगरा पदक मेळयलें. तशेंच 48 किल वजन गटात भारताच्या शौर्यान इराणच्या अदिरेजा जमानीक हारोवन आनीक 1 भांगरा पदक मेळयलें. नांग मिंगबी बोरफुकन हाणें ताओलू जियानशू सी गटात रुपया पदक मेळयलें. भारतीय खेळगडे तनिश नागर हाणें 56 किल वजनी गटात उझबेकिस्तानच्या अब्दुल खमीद आदिलोव हाका हारोवन कांस्य पदक जोडलें. तशेंच अभिजीत हाणें 60 किल वजनी गटात कांस्य पदक मेळयलें. बायलांच्या 60 किल वजनी गटात दिव्यांशी आनी 42 किल वजनी गटात युवराज हांणी कांस्य पदक मेळयलें. ह्या सर्तीत 24 बांगड्यांचो भारतीय पंगड वांटेकार जाल्लो. बायलांची 14वी हॉकी इंडिया ज्युनियर राष्ट्रीय चॅम्पियनशीप 2024 सर्त आयज सावन रांची झारखंडात सुरू जाता. ह्या सर्तीत 26 पंगड वस्तादपणा खातीर एकमेकां आड झुजतले. 7 ऑक्टोबराक उपांत्यपूर्व फेरी जातली. त्या उपरांत उपांत्य फेरीचे खेळ 9 ऑक्टोबराक जातले. उपांत्य फेरींतले जैतिवंत पंगड वस्तादपणा खातीर निमण्या फेरीत खेळटले, तर 10 ऑक्टोबराक कांस्य पदका खातीर खेळ जातले. भारत सरकारचे शिक्षण मंत्रालय देशांतल्या शाळांची स्थिती सुदारपा खातीर, अध्यापन, शिक्षण आनी राज्यां खातीर निकाल मजबूत करपा खातीर जागतीक बँकेच्या मदतीन स्टार्स प्रकल्प चलयता. हाचे खाला आयच्यान भोपाळांत 2 दिसांची राष्ट्रीय ज्ञान भागीदारी कार्यशाळा घडोवन हाडटले. मध्य प्रदेश शाळेचे शिक्षण सचिव डॉ. संजय गोयल हांणी सांगलें. राज्य शाळा शिक्षण मंत्री उदय प्रताप सिंग आनी केंद्रीय शिक्षण सचिव संजय कुमार हे कार्यशाळेचें उक्तावण करतले. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नोकऱ्यांच्या नेटान बदलपी स्वरुपाचेर आनी गेमींग, एनिमेशन आनी फिल्म निर्मिती सारक्या सृजनशील मळार वाडत वचपी संदींचेर भर दिला. जम्मू काश्मीरांतल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या 3ऱ्या आनी निमण्या पावंड्यावेल्या मतदाना खातीरची सगळी तयारी पुराय. फाल्यां जातलें मतदान. बिहारांत न्हंयांच्या उदकाची पातळी वाडिल्ल्यान जायत्या सुवातांनी हुंवार. केंद्र सरकारान बिहार सरकाराक शक्य तितली मजत दिवपाचें दिलें आश्वासन. जमैकाचे प्रधानमंत्री डॉ. अँड्र्यू होलनेस आयज सावन 4 दिसांच्या अधिकृत भारत दौऱ्यार. आनी ब्रुनेईंत जाल्ल्या संवसारीक ज्युनियर वुशू चॅम्पियनशीप सर्तीत भारतीय पंगडान 2 भांगरा पदकां सयत 7 पदकां जोडलीं. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.